नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. 2.5 लाख कील तूरदाळ पेड्ड्यार जावपाच्या कांडात जानेर 2021 चवकशी जावपाची. तेन्नाच्या नागरी पुरवण सचिवान सविस्तर तपासाक फायलीत नोटूय घाल्लो. मात तेन्नाचो नागरी पुरवण मंत्री गोविंदान फक्त पेड्ड्यार दाळीची पावणी करपाचो पेरा पास केल्ल्यान प्रकरण थंयच थांबलें. 5 म्हयन्यांनी पावणेची फायल मान्यतेक आयली तेन्ना अर्थ खात्यान लक्ष घाल्ल्यान चवकशी जावंक पावली. खासा रिपोर्ट. तुरदाळीच्या प्रकरणात दिसपट्टी नवी कांडा भायर सरत आसा. प्रुडंटाक मेळिल्ल्या डॉक्युमेंटा प्रमाण 242 टन तुरदाळ पेड्ड्यार जावंक कोण जबाबदार ताचो 2021च्या सुरवातीकूच निकाल लागपाचो. तेन्ना कितें जालें पळयात. एफडीएन तुरदाळ पेड्ड्यार जाला म्हूण सांगतकीच ताचो विलो लावंक नागरी पुरवण खात्यान 7 जानेर 2021 दिसा नोट घाल्लो. ताचेर नागरी पुरवण सचिवान 4 म्हत्वाचे प्रश्न विचारून नोट खात्याक परत धाडलो. त्या 4 प्रश्नांच्यो जापो दिवन नागरी पुरवण खात्यान 13 जानेराक परत नोट घालो. मेळिल्ल्या जापोंतल्यान तुरदाळे विशीं कितल्योश्योच गजाली मुखार आयल्यो. कांय सोसायटींनी सुवात नाशिल्ल्यान जाल्यार कांय सोसायटीं कडेन पयशे नाशिल्ल्यान तुरदाळ उखल्ली ना. 145 टन तुरदाळ सोसायटींनी उखल्ली. तातूंतली फकत 60% म्हणल्यार 10 टन दाळ खपूंक ना. दाळीचो डिमांड आशिल्लो काय ना, तुरदाळ खपोवंक खात्यान कितें यत्न केले सचिवान हे सगळे फायलीचेर बरोवन घेतला. सगळ्या स्पश्टीकरणा सयत फायल आयली तेन्ना नागरी पुरवण सचिवान तातूंतल्या सगळ्या मुद्द्यांचो पाठपुरावो करून निर्णय घेवया म्हूण शेरो मारलो. मात तेन्नाचो नागरी पुरवण खात्याचो मंत्री गोविंद गावडेन त्या नोटांतलो फक्त पेड्ड्यार तुरदाळीची पावणी करप काय आनीक दुसरे खंयचेय पद्दतीन ती दाळ तडीक लावप हो पेरा सिलेक्ट करून थंय एक्स म्हूण मार्क केलो. फुडें X may be considered for approval म्हूण शेरो मारून सचिवाचो नोट भायर मारलो. मंत्र्याच्या शेऱ्या उपरांत तुरदाळीचे चवकशेक खो बसलो. मात मे 2021 पावणेच्या प्रक्रियेक मान्यताय घेवंक फायल अर्थ खात्या कडेन पावली तेन्ना कितें जालें पळयात. अर्थ खात्या कडेन मे 2021 पावणेचे प्रक्रियेचे मान्यतायेक फायल पावली. अर्थ खात्यान दाळ हाडचे पयलीं नदरेक हाडिल्ले सगळे मुद्दे परत वयर काडले. नागरी पुरवण खात्याचें नियोजन सारकें नाशिल्ल्यान आनी गरजे परस खुबूच चड दाळ घेतिल्ल्यान सरकाराक 1,90,00,000 लुकसाण जालें म्हूण अर्थ खातें सांगता. दाळ घेवचे पयलीं अर्थ खात्यान केल्ली निरिक्षणां नागरी पुरवण खात्यान विचारांत घेतली ना म्हूण अर्थ खातें म्हणटा. कॅबिनेट वा अर्थ खात्याची मान्यताय घेनासतना दाळीची ऑर्द दिल्ली. सगळ्या गजालींचो आनी परिस्थितीचो विचार करून ह्या प्रकरणात जबाबदारी थारोवपाची गरज आसा म्हूण अर्थ खात्यान स्पश्ट केला. सरकाराक जाल्लें लुकसाण संबंदीत डिफॉल्टींग अधिकाऱ्यां कडच्यान वसूल करचें म्हूण अर्थ खात्याचो शेरो आसा. अर्थ खात्यान प्रकरण लावन धरिल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान प्रकरणात चवकशी करून जबाबदारी थारावची म्हूण शेरो मारून फायल पास केली. ते उपरांत IAS अधिकारी राजशेखरान केल्ल्या चवकशेंत अधिकारी दोशी सापडिल्ल्यान प्रकरण दक्षता खात्या कडेन दिला. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. वजरीचें उदक मोपाक कशेंच व्हरूंक दिवचें ना म्हूण थळावे पेटल्यात. वजरी शेतकरी नागरीक कृती समितीची बसका जाली. फुडल्या आयतारा खासा ग्रामसभा आपयल्या. आतां उदक दिसता, गरमेच्या दिसांनी उणाव आसता. उदकाच्या बदला खंय जॉबांच्यो ऑफरी येवंक लागल्यात. मोपा 1200 वयर पेडणेकारांक नोकऱ्यो दिल्यो. वजरेचे कितले ते खंय सांगचे. वजरीच्या चिरे खणींतलें उदक मोपा एअरपोर्टाच्या कामाक व्हरपाच्या प्रकरणात चर्चा करूंक वजरी शेतकरी नागरीक कृती समितीची वजरे सातेरी देवळांत बसका जाली. फुडल्या आयतारा खासा ग्रामसभा आपयल्या. आमी आयज ठरयलां कितें ग्रामसभेक आमी संडे अर्जंट इमर्जन्सी एक ग्रामसभा घेवन तेजेर ठराव दितले की वजरी गांवांक आमकां तें उदक स्टॉप करपाचें. आमी मागीर ते सगळ्यांक लेटर धाडटले बीडीओक बी. त्या ग्रामसभेक आमी समस्त ग्रामस्थ आमी एक असो ठराव पास करतले आनी तो ठराव आमी संबंदीत खात्या कडेन दितले आनी त्या संबंदीत खात्याक म्हजी विनंती आसा की तेंच्यांनी जाता तितके बेगीन ते बंद करचें. कारण येणाऱ्या काळांत आतां समर सिजन येता, येणाऱ्या काळांत जें आसा पळय सर ते कितें जमीन जी आसा ती वॉटर सक्शन करून जमीन जी आसा पळय ती आमची ड्राय पडटली. आमी उदक दिवची ना, आमी कोणाक दिवची ना हें निश्चीत जाल्लेलें आसा. आनी आमी फुडें स्टेप फुडली ग्रामसभा येतली तेन्ना आमी आतां अर्जंट ग्रामसभा मागयतली आनी त्या ग्रामसभेक आमी कितें तो निश्चय घेतली आनी आपूण आमी उदक दिवची ना. WRD मंत्री म्हणटा वजरकारांक उदक कमी पडचें ना, ताचेर लोकांक विस्वास ना. बुट्टी आयिल्ली तेन्ना बाबू कवळेकारान आदार दिता सांगलो, निमाणे मेरेन पत्तो ना. मोपात जॉबांचेंय नांव ना, उदका बदला जॉब दिता म्हूण खंय ऑफरी. बाबू कवळेकार हयसर पळाणी करपाक गेल्लो तेन्ना आस्वासन आमकां दिलें की तुमकां भिंगटां लागता तितकें दिता अशें म्हाका आस्वासन दिलें. आमच्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक आस्वासन दिलें. जेन्ना हांव तेन्ना सांगलें तेन्ना आमकां जेन्ना हयसर आमकां बदल्यान भिंगटां चड लागता बी गांवांना तेन्ना तेणी सांगलें की तुमकां आमकां लागता तितकें बी दिता म्हणान, पण तेणी आमकां दिवंक पावंक ना. कित्याक तर तो मिनिस्टर आसलो, मिनिस्टरान अशी फटींगपणां करता जाल्यार हो मिनिस्टर कित्याक फटींगपणां करिना. 1000 200 लोक तुमी म्हणटात लागल्या पेडणेकाराचे, ते सीएम सांगता, सीएम सांगता 1200 लागल्या. खंय लागल्या ते, कोणते लागल्यात? आमचे पंचायती लागले का, वजरे पंचायती लागले, कितें लागले ते सांगून दिवपाचे मी तेमी, इतलें म्हाजें म्हणणें आसा. सद्या तुमकां ऑफरी दितात की हें उदका खातीर ओगी राव, पूण हें जॉबाक भुरग्यांक लायता. हय, ते कितें ऑफर दिता म्हणजे कितें आहा, उद्या तुमी तुमी आमकां दियात, आमी तुमचे जॉबाक लायता, हे तुमचें सांगा म्हटलें हे सारकें, हे बरें न्हू, सारकें न्हू. कित्याक तुमी न्याय दिवपाक जाय आमकां, आमी गरीब लोक, तुमी आमकां न्याय दिला आमी कशें जातले? प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी senior video journalist Tulsidas Chari. Mopa एअरपोर्टाक भाऊचें नांव दिवचें म्हणून आदलो कायदो मंत्री खलपान नेट लायला. मोपाक पर्रीकाराचें नांव दिवपाचें फायनल जालां म्हणून कळटनाच खलप मडगांवां एके कार्यावळी वेळार प्रुडंटा कडेन उलयलो. सरकार कितें करतलो तें तांच्या हातान, कोणाचेंय नांव दिलें म्हणून वायट दिसपाचें ना. भाऊच्या कामाची तुळा खंय हेरा कडेन जावंक शकना. स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या जे जे आमकां मुख्यमंत्री लाभले ते प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या गोव्याच्या उत्कर्षासाठी आसाच. भाऊचें जशें आसा कॉन्ट्रिब्युशन तशें पर्रीकराचेंय आसा. कोणाचें दिवं नाका अशें आमी म्हणना. आमची मागणी अशी आसली की भाऊचें दिवचें. कित्याक सांग की गोंयची भूमी राखण्यासाठी, गोंयकारांचें अस्तित्व अबाधीत ठेवण्यासाठी भाऊचें जें कितें योगदान आसा त्याची तुलना इतर कडेन कोणाच कडेन जावंक शकना. भाऊच्या कार्याचें मूल्यमापन ते गेल्यानंतर आतां आतां जावपाक लागलां. त्या मूल्यमापनाचो एक भितरलो एक पायरी म्हणजे तांचें नांव त्या विमानतळाक दिवचें अशी आमची भावना. सरकार कितें करतलो तें तांच्या हातान आसा, त्या संदर्भात कांय उलोवपाचें ना. आनी तेजें दिलें समजा आणखी कोणाचें नांव दिलें, परी मनोहरचें नांव दिलें किंवा आनी कोणाचें नांव दिलें म्हणूनय आमकां कितें वायट दिसपाचो प्रश्न ना. आमची भावना आमी व्यक्त केल्ली आसा. इतिहासांतल्या चुकांनी खुबश्यो शिकपा सारक्यो गजाली आसात. इतिहास राखूंक भाशा राखप गरजेची म्हणून केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी उलयली. पुर्तुगीज भाशा जाणकार देशांचो आंतरराष्ट्रीय लुसोफोन फेस्टिवल राजभवनाच्या दरबार हॉलांत जालो. पुर्तुगीज राजवट जुलमी आसली तरी जीएमसी फार्मासी कॉलेजी सारक्यो बऱ्यो गजाली तांणी दिल्यो म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. Vasudev Kutumbakam is not just a word or it's just not a combination of words, but it's a thought, and that thought is no matter which part of the world we live in, we do impact each other and we are globally part of one family. We also understand and we take deep cognizance of the fact that languages need to be conserved and preserved, because only if you preserve and conserve the language will you remember the history and will you remember the past. And that past will always have lessons for humanity. At times, even from wrong aspects, I would say, even with the wounds which one would have got during the historicity of particular events, there are lessons to be learned. And those lessons are always positive lessons. During this festival, Goa will showcase and promote its unique tradition, art, culture, architect, history, archaeology, handicraft, cuisine, music, festival, tourism potential, etc., which depict the harmonies behind of the Konkan European Far Eastern influences. The Luso connection at the proposed CPLP program with the involvement of the local stakeholders, which includes the people who love the Mando, Zagor, Natak and Theatre and the likes. The era of colonial rule in Goa had its dark phases. While the public amenities like Goa Medical College and Pharmacy College were being created, Goans continued their quest for liberation. रातच्या 10 उपरांत प्रमाणा भायर आवाज जावंक जायना म्हणून हायकोर्टाच्या ऑर्डे उपरांत नॉयज पोल्युशन कंट्रोलाक ऑथॉरिटी कामाक लागल्यो. ट्युरिस्ट सिजन आसतना नायट लायफाक फामाद कोणू दर्यादेगेर रातचो शुकशुकाट, मोरजे मात धुडगूस चालूच. थळावे कितली वर्सांच जाली बोवाळ मारता, पुलीस पावली काय म्युझिक बंद, फाट जातनाच पार्टी चालू. रातचे 10 उपरांत प्रमाणा भायर आवाज जावंक जायना म्हूण हायकोर्टाचे ऑर्दी उपरांत सरकारी यंत्रणा कामाक लागली. नायट क्लब शेकवाल्यांक घेवन नॉयज पोल्युशन कंट्रोल समितीच्यो बसकाय जाल्यो. केन्नाच न्ही ती कळंगूट दर्यादेग भर ट्युरिस्ट सिजनांत पोल्युशन फ्री. आयज कलंगूट पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ आनी तशेंच तेंचो PI Dattaguru Sawant हांच्यांनी बागान जे कलंगूट आनी बागा हो बिचार तेंच्यांनी आयज इन्स्पेक्शन केलें आनी जे 10च्या मागीर ज्यो सावंड सिस्टम चालू आसल्यो, ज्यो शेकार आनी तशेंच जे क्लब्साचेर आउटडोर म्युजीक सिस्टम आसले तांकां बंद करपाक लायले. मात मोरजे धुगूस चालूच. पंचायत खंय हॉटेलांक परमिशनां दीत आसा, थळावे भोगता ते पंचायतीक पडिल्ले ना. लॉ जो आसा न्हू हो पयलीं आशिल्लो, पूण ते इम्प्लिमेंट केन्नाच जावंक ना. आयज मोरजेन बरे व्हडले डीजे येयल्ले आसात, तेंचेर आमकां पळोवपाचें आसा की आयज पुलीस काय एक्शन घेतात. म्हणजे आतां पुलीस कितें करता, पुलीस येता बंद करता, ते परत चालू करता आनी तेंचे कितें सेटींग आहा तें आमकां खबर ना. म्हटल्यार पुलिसान स्ट्रिक्टली फॉलो करूंक जाय हायकोर्टाची ऑर्डर. न्हू आमकां हांगा सदांच त्रास जाता. येयल्ल्या दिसा आमकां न्हीद मेळना, कितें ना. भुरगीं आमचे आतां शिकतात आनी सदांच हांगा झगडीं जाता. पंचायतीन एनओसी दिली हॉटेलांक, व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां बांदली. आतां म्हाज्या घरा फाटल्यान व्हडलो हॉटेल बांदला. गव्हर्मेंटान सांगला 10 उपरांत म्युजीक बंद करा म्हूण, पण ह्या वाजा वाजता जाता सबंद दीस आमी कसो सहन करता. जे आमचे लोकल आहा तांकां जे पुलीस डिपार्टमेंट आहा ते आपोवन व्हरता लोकलांक, पूण जी भायली जी लॉबी येयल्ली आसा की दिल्ली बॉम्बेवाले ते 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 म्हणटा की आमकां लागना म्हणटा आनी ते म्युजीक घालता आनी लोकांक सतायता. इतले मजगतीं आशवें पेडणे मार्बेला रेस्टॉरंटान कोर्टाची ऑर्द आसूनय उसरां राती मोठ्यान म्युजीक लावन पार्टी आयोजीत करतल्यांचेर केस नोंद जाल्या. Bureau report, Prudent. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. कदंबावेल्यो जायराती तंबाखूच्यो न्ही, पान मसाल्याच्यो, कदंबाच्या एमडीचो दावो. कदंबान जायराती आउटसोर्स केल्यात. जायरात दितल्यांनी ह्या जायराती विशीं कंपन्यांक कळयल्लें. त्यो पान मसाल्याच्यो जायराती, ह्या उत्पादनांक बंदी ना म्हणून खंय जाप. तरी समाजीक इश्यू जावपी जायराती हाडूं नाकात म्हणून खंय सांगलां, तरी पान मसाला हालना. कदंबा बसी आसा न्ही ती आमी आउटसोर्स केलेली आसा फॉर एडवर्टीजमेंट्स. सो तांकां आमी स्पश्ट बरयलां what is allowed and what is not allowed, like what is permissible. Tobacco and tobacco products are not allowed. आतां तो पान पसंद पान मसाला जो विमल पान मसाला और ते गुटखा न्हू तो it is a pan masala but it does not have tobacco. So लोकांचो जेन्ना निश्चेत केलो लोकांनी की you are advertising tobacco gutkha, so आमी तांकां बरयलें जे एडवर्टीजमेंट आनी एडवर्टीजमेंट त्या कंपनीन बरयलें to see if there is a tobacco in that. So तेंच्यांनी आमकां लेटर दिलें that it is not a banned product, it is a pan masala, it is not tobacco, it does not contain tobacco. Advertisement contract तो आमी थर्ड पार्टी कडेन दिला न्ही, सो तांचे कडेन आमी टर्म्स एंड कंडिशन की टोबॅको प्रोडक्ट्स आहा न्ही ते घालपाक शकना ते. So this is not a tobacco product, पूण तेमी ते आमी आमकां लेखी बरोवन दिला तेमी that it is a permissible pan masala. Terms and condition आमी चेंज करूंक शकना कित्याक मरे only those products which are not permissible are not allowed on the buses. आतां हो जो इशू आहा हो सोशल इशू आसा, तो in these cases we can only request them that is a social issue and the students might get pulled indirectly, so we can request them to pull down from their end. Railway double track कोळसो ट्रान्सपोर्ट करूंक गोंयकारांच्या उदरगतीक न्ही, डबल ट्रॅकान गोंयची दायज घरां काबार जातली, जाणटे भुरग्यांच्या भलायकेक मार, पर्यावरणाचेरूय परिणाम जातलो. हुबळी हॉस्पेट कुळे ते वास्को मेरेन डबल ट्रॅकिंगाच्या एवॉर्ड नोटिफिकेशनाचेर एक्टिविस्टांची शिटकावणी. सरकार खंय कोर्टाचोय मान राखिना, कितेंय जालें तरी आंदोलन ट्रॅकार. The double tracking is nothing but a mode of conveyance for the transportation of coal through Goa. Lies after lies have been uttered by successive government officials that it is for the transportation of humans. But it is not so. Our heritage houses and others which were newly built along the tracks are being systematically being destroyed. Our health is at stake. We have senior citizens all along the route, and we do not understand what is this government here, up to. The matter is sub judice. There are petitions being filed in the High Court. The CEC also gave a, through the CEC's order, the report. The Supreme Court has also given a verdict in favour of the environmentalist. हें जें पळय चल्लें आसा, रेल्वे आयज कोणाची परमिशन नासतना, WRD जावं, फॉरेस्ट जावं, पंचायत जावं, TCP जावं, कोणाचीच परमिशन नासतना जाय तो हें कितें बांदता. जरी बारीक समाजाक, बारीक मनशाक एक घर बांदपाक जाय, ताका कितलीशीच परमिशन घेवचें पडटा, पूण रेल्वेक लागना. सो आयज हे स्टेटाची ही फोकाणां जालेली आसा. एक लॉ आनी ऑर्डर म्हणल्यार ह्या स्टेटान ना. दर आयतारा कुडचड्यार बाजारात पार्किंग आनी झेब्रा क्रॉसिंगाचेर दुकानां थाटिल्लीच आसता. बाजाराक येतल्यांक त्रास म्हणून लोकांच्यो कागाळी. आदींच पार्किंगाक कटकटी, तातूंत पार्क केल्ल्यो टू व्हिलर कडेक काडून खंय बाजारकार पसरो मांडटात. अतिक्रमणां काडात म्हणून कोर्टाची ऑर्द आसतना प्रशासन कांयच हालचाली करिना म्हणून लोक बेजार. हांगा हांव म्हजी गाडी सदां पार्क करपाक येता आनी दर संडे हे मोबायलवाले हे सगळे म्हजे पार्किंगाच्या जाग्यार, आमच्या पार्किंगाच्या जाग्यार आपले स्टॉल लायतात आनी लोकांक हांगा पार्किंगाचो मेन इशू आसा सावड्ड्या. आनी कितले सांगले जाल्यार पसून ते काडनात, मागीर तांचेर वचून कंप्लेन करपाक पडटा, मागीर ते काडटात. आतां सकाळीं हांव 7 येवन म्हजी गाडी लायल्या, म्हजी गाडी ताणें कडेक काडून दवरल्या, पूण आतां हांव पोलिसांक वचून ताजी कंप्लेन करपा आसा. आनी फूल अर्दो हें आसा पळय पार्किंग, तो ताणें स्वता घेतला. प्रत्येक आयताराक सेम सिच्युएशन, कितले फावटी कंप्लेन केल्यो, कांय ताजेर एक्शन घेनात. ते पोलीस येतात, सांगतात, परत हे सांजचे परत लावन वतात. कुडचड्या मार्केट हांगा ह्या अक्षांचें पार्किंग आनी हें आसा सगळें तें एनक्रोच करून दवरलां. सद्या हेजेर हायकोर्टा ऑर्डर आसा आनी हेजेर आमी कंप्लेनय घातली, म्युनिसिपालिटीकय घातली, पुलीस स्टेशनारय कंप्लेन्स दिल्ल्यो की एनक्रोचमेंट क्लियर करचो म्हणून. पूण हांगा सद्या कांय एनक्रोचमेंट क्लियर केलें ना आनी कांय म्हणल्यार सद्या कोण कांय आयकना. त्या सायडीच्यान थंय झेब्रा क्रॉसिंग आसा, हें पळय फूल पार्किंगा भितर थंय स्टॉल, तेजे मुखार स्टॉल, ते पळय आनी एक टू व्हिलर पार्किंग बोर्ड आसा, कळ्ळें. सो आमी म्हणटा हांगा सगळे पार्किंगा इश्यू जाल्ले हांगा कुडचड्यार, एनक्रोचमेंट जो म्हणटा न्ही हो पळय चल्ला. आतां एक सांगता तुमकां क्लियर कट, एक हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, हायकोर्टा ऑर्डरीन त्यांनी क्लियर कट सांगलें की एनक्रोचमेंट जे आसा फुटपाथी वयले ते सगळे क्लियर करपा जाय म्हणून. पिसुर्लेच्या आंबे मेटालिक उद्देगाच्या विस्ताराक थळाव्यांचो विरोध. प्रकल्पा विशयी पिसुर्लेच्या पंचायत सभाघरात जनसुनावणी जाली. गांवान आनीक कोळसो नाका ह्या प्लांटाच्या विस्ताराक लागून उदकाचो प्रस्न उप्रासतलो, उदका स्रोत दूषित जातले म्हणून लोकांचो आर्गुमेंट. रॉ मटेरियल तेंच्यांनी म्हटलें कोल, आमकां गांवान आमच्या कोळसो नाका. तांकां रॉ मटेरियल आनी तेंच्यांनी म्हटलां the coal handling will be major issue. आनी स्पंज आयन, दुसरें iron ore, sponge iron raw material खंयच्यान येतलें ते कंपनीन खंयच म्हणोना. They will take from Goa state only. कित्याक गोंयच्यान घेतलें म्हटल्यार the revenue will directly come to the treasury of Goa state mines department. आनी एक सेकंड थिंग म्हाका सांगपाचें आसा की तेंच्यांनी जर म्हटलें की आमी ह्या प्रोजेक्टा लागून गटर्स करतले, उदक तें जें पळय सिल्टेड वॉटर जावं तेंचें कितें कामाचें उदक आसा तें वेवस्थीत गटर करून तें आमी सोडटले म्हणटा. ते आतां नाला जो पळय आमचो आसा न्हू, त्या नालाक तेंचें सिल्टेड वॉटर आमकां कित्याक, असो एक म्हाजो प्रश्न आसा. पिड्यार उदक तें आमच्या नालाक दिवन आमची जी पयली जनावरां आसा, गायो, म्हशी किंवा आमचे लोक जे उदक खातात नॅचरल उदक तें आमची ती वर्सान वर्सां लोक तें उदक खावन जगून येयले. तो हो एक्सपान्शन प्रोजेक्ट तेंचो आमी घेवन ती तेंची दुशीत सगळें पोल्युशन तेजें आमच्या नालाक सोडून आमच्या लोकांच्या जिवाचेर काळ कित्याक घालया अशें हांव म्हणटा. की आतां समज बोरवेल मारता, बोरवेल समज मारली जाल्यार आमच्या गांवाचें उदीक कमी जातलें. तुमी ह्यो बोरवेली ज्यो आसा त्यो मर्यादीत दवर, ज्यो मारल्या तितल्योच आसूं न्ही, त्यो आनीक आनी त्यो वाडोवं नाकात, कित्याक त्यो वाडयल्यो जाल्यार आनीक परत त्रास आसा. भारतीय तायक्वांदो महासंघाचो अध्यक्ष म्हणून ॲडव्होकेट राजू मंगेशकाराक वेंचून काडिल्ल्यान राजूचो मंगेशी ताच्या गांवांत भोवमान जालो. मांगिरीश यूथ क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या सत्कार सुवाळ्याक पिळोळचो आमदार मंत्री गोविंद गावडे आशिल्लो. आनी आज म्हज्या गांवांत जो सत्कार जाता, it is my village recognition to my efforts. I am in this village, I am from this village and I am very proud that this village people have taken the cognizance of my work in the sports arena also. Professionally I am not a sportsman, but definitely I have worked in various fields in Goa, and as a villager I have also got my due this thing in my village. राजूबाबान म्हाका तेन्ना सांगलें की वोलू नॅशनल गेम्सां भितर आमचो तायकांडो स्पोर्ट्स ना, कारण आमचे कॉन्फ्लिक्ट चालू आसा. खरें म्हळ्यार ही म्हज्या खातीर आनी गोंयकारां खातीर एक खेदजनक गोश्ट आशिल्ली, कारण तायकांडो असो एकूच खेळ आशिल्लो जो आमच्या खातीर एक गोल्ड तरी मेळपाक शकता. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ऍपार. Be prudent, be safe. Keep watching Prudent.